Chief Minister Dr. Pramod Sawant stated that the government has provided 100% compensation to all farmers who applied for relief after suffering losses due to unseasonal rains. He encouraged farmers to adopt cash crop and community farming, adding that strengthening agriculture, horticulture, and floriculture is vital to achieving Swayampurna Goa 2.0 with full government support assured. म्हणजे सरकारान तुमकां उतर दिलें आनी त्या उतरा प्रमाणे आमी खरें डिसेंबरानूच दिवपाचें आसलें कोड ऑफ कंडक्ट म्हणून थोडोसो उशीर लागलो पण आमी उतरा प्रमाणे तुमकां तें कॉम्पेन्सेशनाचें प्रॉम्प्ट कॉम्पेन्सेशन दिलें. हांव उलोवच्या पयलीं डॉक्टर चंद्रकांत शेटये उलयलो ताणें सांगलें 100% दिना सरकार, निदान लॉस जाला ताच्या 50% तरी तुमकां सगळ्या जाणांक दिलां आनी तें काम आमी प्रॉम्प्ट रित्या केलें. पेमेंद्र शेट हांणी जशें सांगलें आमकां निदान आमी मेळ्ळे काय मेळ्ळे म्हणपाक जाय. म्हणजे आमकां चॅक मेळ्ळो काय चॅक मेळ्ळो म्हण सांगूंक जाय. कितें जालें सांगता हांव पयर बातमी वाचली हांवें पयशे सगळ्यांच्या एकावंटाचेर पावले म्हणून, कोणूच सांगूंक ना पयशेच पावले म्हणून. म्हाका दिसलें हांवें संदीप फळदेसाक फोन केलो, अरे पावूंक ना पयशे, दोतोर अर्द्यांचे पावले म्हणलो. लोकांक कशें कळटलें काय म्हटलें, फाल्यां सकाळीं 20 वजे बीन पेपरार कांयच धाडचो ना, मेळ्ळाय म्हणून हाडचो ना. तेणी मेळपाक जाय म्हणून 4-5 बातम्यो हाडलेल्यो व्हडल्यो, कितें म्हणून सगळ्यांक पयशे मेळोंक जाय म्हणून. बट मेळ्ळ्या उपरांत एक तरी बातमी येवपाक जाय, म्हणजे 100% लोकांनी एप्लाय केल्लें पळय न्हू आनी जे इलिजिबल आसले तितक्यांच्या शेतांनी आमचे झेडीओ मुद्दामून शेतांनी गेले, तांच्यांनी सर्वे केलो, तांच्यांनी पळयले आनी एप्लाय केल्ल्या 100% लोकांक आज आमी पयशे दिता. हांव खरोखरूच सांगता, म्हज्या डिपार्टमेंटल स्टाफाचे हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. विरोधकांनी टिका केल्ली हे बेश्टेच सांगतात म्हणून, हे पयशे दिवचे ना म्हणून, पण आमचें सरकार जें सांगता तें करता, त्या खातीर विरोधकाच्या टिके खातीर आमी रावूंक ना. आनी म्हणून म्हाका दिसता शेतकऱ्यांक आज कॉम्पेन्सेशन दिता आसतना म्हाकाय समाधान जाता की ताका लॉस जालो की तेणी आपले पयशे मोडलेले. निदान भात घरांत आयिल्लें जाल्यार ताका समाधान आसतलें, बट तें भात घरांत येवंक ना. निदान ताका थोडे तरी पयशे ताका मेळचे म्हणून ताच्या एकावंटार आमी पयशे घालपाक शकले. हांव चड वेळ उलोवचो ना, 5 मिनटाच्या भितर तुमच्या सगळ्यांची सँक्शन लेटरां तुमकां मेळटलीं आनी तुमच्या एकावंटाचेर पयशे ऑलरेडी थोड्या जाणांच्या काल डेपॉझीट जाल्या, थोड्या जाणांच्या सोमार दीस उरलेल्यांच्या डेपॉझीट जातले, म्हणजे तुमी मंगळारा वचून पयशे काडूं येता. बट हे सगळें सांगता आसतना आमी पळयता की शेतकरी आदार निधी न्ही, आमी सगळ्या तरेचो सपोर्ट प्रत्येक फावटी आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट करीत आसा. आनी कम्युनिटी फार्मींग इज द सोल्युशन. आमी गांवांत इल्ले शेत करता, तितूर कांय जावंक शकना. बट सगळें मेळोन जर आमी कम्युनिटी फार्मींग एकत्र रित्या केलें जाल्यार तेजो खूब व्हडलो फायदो जावपाक शकता. सांखळी मतदारसंघात हांवें इनिशिएटिव्ज घेवन ताका कुडण्या, आमोण्या आनी सुर्ला 3 कडेन कम्युनिटी फार्मींग कंप्लीट करपाक लायिल्लें. फुडल्या 15 ते 20 दिसाच्या भितर कम्युनिटी फार्मिंगाची स्कीम ही पुराय कंप्लीट जाता. सगळ्या शेतकऱ्यांनी त्या खातीर परत एकदां रोवपाक सुरवात करची. ना जाल्यार आमी येदें व्हडलें फेन्सींग करूनय कांयच फायदो ना. म्हणजे हांव आमोण्याच्या बाबतींत उलयता आसतना सदांच सांगता की शेत रोवपाक जाय म्हणून आमी आतां पर्यंत म्हाका दिसता कितले कोटी मोडले मामा? 41 कोटी रुपया मोडल्या. 41 कोटी रुपया कित्याक खबर आहा? बांद बांदपा खातीर. खारें उदीक शेतान येवंक जायना म्हणून. निदान ते 41 कोटी जे आमी मोडल्या तितके तुमकांच मेळो न्ही, आमकां नाका. तुमकां मेळ्ळ्यारूय आमकां पावले म्हणून त्या खातीर निदान ते तरी करून आमी ते पयशे हे आमकां परत मेळपाक जाय. आमी सातत्यात पळयता की पावसांतलें शेत हे खूब फावटी लॉस जावपाचे चान्सीस आसा. बट वांयगणें शेत रोवपा खातीर खूब व्हडलो स्कोप गोंयांत न्ही, ग्रामीण भागात सगळी कडेन आसा आनी तितूर मेजर मोठ्या प्रमाणांत लॉस जायना. आतां वांयगणें शेत रोवपाक जाय तेच्या खातीर सदांच भातूच लावपाची गरज ना. देर इज एन अल्टरनेटीव पीक घेवपाक सुरवात करपाक जाय आनी त्या अल्टरनेटीव पिकाच्या माध्यमांतल्यान अळसाणा आसतलो, चवळी आसतली, फॉडर आसतली, वीच इज अ कॅश क्रॉप जाका आमी म्हणटा. हॉर्टिकल्चर आसात बट ताज्या भायर सुद्दां गोरवांक घालपाचे फॉडर आमी लावपाकूय पयशे दिता आनी परत ते फॉडर आसा तशें 8 रुपया किलो मरे आतां काय 4 रुपया, 5 रुपया किलोन विकतूय घेता. एक तुमकां गव्हर्मेंट लावपाक पयशे दिता, तुमी हेक्टरी लायत जाल्यार आमी कितले दिता एका हेक्टराक? फॉडर लायत जाल्यार 20,000 रुपया आमी पर हेक्टराक लावपाक दिता
आनी तेच परत आसा तशें तेजे आनीक 40-50 हजार रुपया म्हणजे डेरी आहा ते वयल्यान विकत 5 रुपया किलोन विकत व्हरता. तुमी म्हणटले फॉर्डर लायले जाल्यार कोण विकत व्हरतले? गोंयांतले सगळे वेटरनरी फार्मर्स हे सगळे भायल्यान हाडटात. त्या पेक्षा तुमी लायले जाल्यार तुमच्या कडल्यान विकत व्हरतले. म्हणून हांवें सांगलें आमी ट्रेडिशनल फक्त भात शेतीचो विचार न करता आतां वेगवेगळ्या कमर्शियल हाचो विचार करपाची गरज आसा. थोड्या दिसाच्या पयलीं तेंच्यांनी हळदीची मोठ्या प्रमाणांत लागवड सुरवात केल्या. दॅट इज ऑल्सो द कॅश क्रॉप. आमी जर हळदी लायली जाल्यारूय ते कॅश क्रॉप खूब मोठ्या प्रमाणांत जाता. आज अळसाणो कसो किलो आहा? विशंबर कसो आहा रे? 400 रुपया किलो आहा. काम कितलें पडटा लावपाक? सुंदर लायला मरे? हां, काम कितलें पडटा? हां, फक्त एकदां मशीन घातलें आनी अळसाणो मारलो उदीकूय घालचें पडना. पडटा? मागीर लावपाक कोणी आमी येवपाचें? निदान हे शेतकऱ्यांनी लावपाक जाय. हे जर लायले वीच इज अगेन कॅश क्रॉप आनी खूब मोठ्या प्रमाणांत ताका डिमांड आसा. खूब मोठ्या प्रमाणांत म्हणजे गोवा बागायतदारांनूच विकूंक वचपाची गरज ना. तुमच्या घरा कडेन येवन विकत व्हरपी लोक आसात. ताका पॅकींग ब्रँडींग करून खूब मोठ्या प्रमाणांत आमचे FPO म्हणजे फार्मर्स प्रोड्युसर ऑर्गनायझेशन बिचोलेचो अध्यक्ष आमचो विश्वंभर आसा. ते सगळे मार्केटींग तुमी जर लायत जाल्यार ते मार्केटींगूय खूब मोठ्या प्रमाणांत करता. म्हणून म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा. आमी आतां जिल्हा पंचायती कडेन कम्युनिटी फार्मींग हो विशय दिला. तेंच्यांनी आतां शेतान वयचें. सुंदर एकटाच वयतलो. पद्मा तूंय वचपाक लाग आतां शेतान. सगळ्या झेडपींनी आसा तितकीं शेतां ही कम्युनिटी फार्मिंगाच्या अंतर्गत लावपाक तांकां सपोर्ट करपाक जाय. डिपार्टमेंटाचोय सपोर्ट घेवपाक जाय. आनी कम्युनिटी फार्मींग खूब मोठ्या प्रमाणांत एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फ्लोरिकल्चर आमकां लागपी फुलांय जी आमी भायल्यान हाडटा ती फुलां सुद्दां हांगा जावपाक शकता. आमी जे म्हणटा की हॉनरेबल PM नरेंद्र मोदीजी हांच्या संकल्पनेंतल्यान आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हे स्वयंपूर्ण गोंय 2.0 करपा खातीर तुमीच सगळे जाण हे स्वयंपूर्ण गोंय करूं शकता. जे डेरीच्या बाबतींत आसतले, नुस्तें पिकोवपाच्या बाबतींत आसतले, फुलां करपाच्या बाबतींत आसतले आनी भात शेती करपाच्या बाबतींत आसतले. हे जर आमी करपाक शकले जाल्यार खऱ्या अर्थात गोंय स्वयंपूर्ण जातलें. हे करपाक तुमकां जो तेंको जायो तो आमच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन तुमकां सगळो सपोर्ट मेळटलो. नो डावट थोडेशे प्रॉब्लेम आसतले. आमचे ZDOच आपल्या लेवलाचेर हे सोडयत आसा. आजुनूय खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी तुमकां सपोर्ट दिता.